दिसाच्या भितर प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे आसा हे अस्नोडा गावात सुरू करपाचो निर्णय जो आसा तो आमी जाहीर करता, जेणे करून लोकांच्या आरोग्याची काळजी हे आमचे सरकार जे आसा पळय हे घेता. कारण इन फ्युचर आमकां डे बाय डे एक्सपांड जायत आसा, पॉप्युलेशन वाडत आसा. सेंट्रल प्लेसीचेर सुरवातीक नॉन बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी मागीर विथ द बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमकां सुरवात करपाक जाता. आमदारान एक प्रपोजल धाडला की हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा अस्नोड आमचो आसा कोलवाळे, पूण आमकां अस्नोडा आसा मागणी आसली आमच्या लोकांची. आयज हेच आमचे ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान सीएम सर आमचे उलयले, डॉक्टर प्रमोद सावंत, की बाबा आमदार आमचो थिवीचो निखिल हळर्णकर यांचे प्रपोजल आसा हे गांवचे सगळे गरजो आमचे हेल्थ सेंटराच्या आरोग्याच्या दृश्टीन ज्यो गरजो आसा ते गरजेची मागणेनुसार तेंच्यांनी आयज आमकां हांगा एश्युरन्स दिल्ले आसा की आमी अस्नोड्या गांवांत प्रायमरी हेल्थ सेंटर करतले. आनी आमी खूब सीएमाचे सगळी आमची पंचायत बॉडी थँक्यू म्हणटा. कित्याक अशें जर आमकां हांगा मेवळें हेल्थ सेंटर आमकां ह्या लागीं वाठारांनी जे आसा अडवलपाल आसा, मुळगांव आसा, शिरगांव आसा, अस्नोडा हे सगळे लागीं वाठारांतले लोक आमकां एक तर बिचोले वयचें पडटा, म्हापसा वयचें पडटा नाल्यार कोलवाळे वयचें पडटालें. आनी जेणे करून तेंचे कडेन गाडी ना तांकां व्हडलो प्रॉब्लेम आसलो. आनी सीएम सरान तें उलयलो बी आयज. त्या प्रमाणे ही गरज सगळी वळखून आमच्या आमदारान हांगा मागणी केल्ली आसा हेल्थ सेंटराची. सीएम सरान आमच्या एश्युरन्सूय दिल्या. आमी सगळी गांवच्या वतीन आमची अस्नोडा पंचायत गांवच्या वतीन आमी सीएम सराचे तशें आमच्या आमदाराचें म्हणजे अहोरात्र प्रयत्न करून जे आयज तेणी आमचो जो बायपास रोड आसा तेची आयज हांगा पांयाभरणी केल्ली आसा. तशेंच हेंय बी बेगिनल्या बेगीन आमचें काम जातलें. प्रायमरी हेल्थ सेंटर हें आमकां खबर आसा आनी आमकां अपेक्षा आसा आमदारा कडसून. आनी आमी आमच्या आमदाराचे तशेंच आमच्या गोवा गव्हर्मेंट डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे बी सगळ्यांचे आमी खूब आभारी आसतली. कंस्ट्रक्शन ऑफ 4 लेन बायपास प्रोजेक्टाक आमचे माननीय मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत, आमचे आमदार श्री आनी तशेंच गोंय राज्याचे मंत्री निखिल हळर्णकर तशेंच बाकीचे हे तेंच्यांनी प्रपोजल कॅन्टाचो जो प्रमोद सावंताच्या फुड्यान मांडलेलो आसा आनी तेणें एश्युरन्स दिल्ले आसा की हो जाता तितल्या बेगिना जातलो म्हणून. हेचो फायदो आमकां सगळ्यांक शिरगांवकारांक तशेंच अस्नोडकार आमचे भाव आसा तांकांय जातलो, तशेंच आमचे मुळगांवचे आनी पालींतले लोकांक शिरसेच्या लोकांकूय हेचो फायदो जातलो. जे पेशंट हांगा हेल्थ सेंटरान येता अस्नोड्यार तांकां चॅकअप करून ते कोलवाळे धाडटा जावं PSCन धाडटा म्हापसा, तेन्ना तांकां वचपाक खूब प्रॉब्लेम जाता आनी अशें रावंड कोलगांव जावन तांकां वयता म्हणसर तेंची प्रॉब्लेम खूब येता. मागीर तांकां जो पेशंट सारको हे आसता पळय ताका तेंचें कंडिशन सामकें आसा तांकां पावता म्हणसर खूब तेंचो प्रॉब्लेम जाता. त्या खातीर आमच्या सीएमान जे आमकां हें म्हणून दाखयला केला पळय सांगला पळय ते बेगींतल्या बेगीन जावनी आनी पेशंटाक मातसो तरी हेल्प जातलो.